खोशेची गोष्ट दिसता की आमी आज साऊथ गोवा कॅन्डिडेट म्हणून बाब कॅप्टन वेन्झी विएगस जे आमचे बेणावलीचे आमदार आसा तांकां आमी साऊथ गोवा MP कॅन्डिडेट इलेक्शन डिक्लेअर केल्लें आसा. खूब वेळ जाता आनी लोकां कडेन वचपाक वेळ मेळपाक जाय, लोकां कडेन संपर्क करपाक वेळ मेळपाक जाय. इलेक्शनाक चड वेळ उरूना, ताका लागून आज हें डिसिजन घेतलें आनी आज ते आमी अनावन्स केला. सो वेन्झी विएगस इज गोइंग टू बी साऊथ गोवा कॅन्डिडेट फॉर आम आदमी पार्टी एंड आय थिंक वन ऑफ द वायडली एक्सेप्टेड फेस. ताणें बेणावलीन जें काम केलां आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, सरकारान नासतनाय जे हेल्थ सॅक्टर, एज्युकेशन सॅक्टर आनी वेगवेगळे सॅक्टर जे आसा तातूंत जे एग्रेसिवली काम केलां ताज्या ते लोकांनी पळयलां. आनी आमचे कडेन मागणी जाताली लोकां कडल्यान की तांचे सारको नेतृत्व आमकां दिवचें म्हणून, जांकां आमी सपोर्ट करतले, जांकां आमी वोट करतले आनी आमकां उमेदीन वोट करपाक जाय. तेन्ना लोकांची मागणी जे एलायन्साचें धोरण आसा त्या अनुशंगान आनी डिले जावपा जायना म्हणून एक फर्दर संपर्क आमचो लोकां कडेन बेगीन जावपा जाय म्हणून आमी आज अनावन्समेंट केला एंड ही इज गोइंग टू बी आवर साऊथ गोवा कॅन्डिडेट. इंडिया अलायन्साचोच कॅन्डिडेट. इंडिया अलायन्स आमी बरोबर रावतले आनी इंडिया अलायन्सा बरोबर एकत्र सरतले फुडें म्हणून हो प्रयत्न आसा. जशें वाल्मिकी बाबान सांगलें की 30 दीस जाले, फाटले 30 दिसां पयलीं एक मिटींग जाल्ली काँग्रेसा बरोबर. ताजे मागीर खूब प्रयत्न जाले मिटींग करपाचे आनी फुडें सरपाचे, विशय फुडें व्हरपाचो. पण कांय ना कांय कारणाक लागून तांची सेंट्रल लिडरशीप बिजी आसा अशें आमकां कळीत केल्ल्या कारणान परत आनी डिले जावपा जायना म्हणून. बिकॉज अलायन्स जे लोक जे आमकां पळयता एकत्रीत येवपाक, लोकांचो जो एक होप आसा तो खंय तो पालोवपाक जायना. तो जो तांच्या भितर एक नवी उर्बा निर्माण जाल्या ती फाटीं सरपाक जायना म्हणून आमी हें डिसिजन घेतलां. आनी इट इज डिसिजन ही अलॉंग विथ इंडिया अलायन्साचोच हें आसतलो. आनी आमी अपेक्षा करता की इंडिया अलायन्साचे जे घटक आसा ते सगळे आमच्या कॅन्डिडेटा बरोबर रावतले. म्हाका दिसता हाचें उत्तर काँग्रेस दिवपाक शकता, कारण आमी एज लोकल लिडरशीप हॅव बीन इन टच विथ लोकल लिडरशीप ऑफ काँग्रेस. वी हॅव बीन आस्किंग फॉर क्लॅरिटी for quite some time as to what should be the situation, but I thought so and what was my belief is that खंय तरी तांकां probably दिल्लीच्यानी तितलो टायम मेळनाशिल्लो. I think this is a question which will be best answered by Congress. We have announced, we are hoping, and he is going to be India Alliance candidate. We are hoping that whole जे across India Alliance जे पार्टी जे आसा गोंयांत तांणी एकत्रीत रावन ह्या कॅन्डिडेटाक सपोर्ट करचो ही आमची तांचे कडेन मागणी आसा, आमची लोकां कडेन मागणी आसा. आनी हाच्या पेक्षा बरो उमेदवार म्हाका दिसता गोंयांत मेळचो ना.